मरिना पळय, आमी पयलेच सांगलेलें आसा की मरिना तुमकां हाडपाक जाय जाल्यार आमी जागो दिता तुका. एमपीटी बथा कडेन कर मरिना, आमकां ऑब्जेक्शन ना. पूण जे फिशींग ग्रावंड आसा, फिशींग विलेजीस आहा, जे नुस्तेकार आसा, तांकां डिस्प्लेस करून तूं खंयचे डेव्हलपमेंट आले जाल्यार आमी अपोज करतले. We are not against development, पूण डेव्हलपमेंट लोकांक डिस्प्लेस करून, मरीन इकॉलॉजी काबार करून, एनवायरमेंट काबार करून आमी कशेंच दिवचे ना. कित्याक सीआरझेडूय, CRZ, as per CRZ notification, थिंगाय ती प्रोटेक्ट करता ती एरिया. आनी जरी असले प्रोजेक्ट सरकार हाडलो, आमी सगळे फिशरमॅन अपोज करतले. जे मरिना पळय सांकवाळ पळय, सांकवाळ आनी श्रीराम पळय येवपाचे आशिल्ले, आमी पयलींच अपोज केल्ले. आनी जरी कसली मरिना आमच्या सांकवाळ बे या कोर्ताली बेयान येयले जाल्यार आमी फूल स्विंग अपोज करतले. कित्याक जी एरिया सांकवाळ बे पळय आसा, ती जे ऑयस्टर्स आसा, जे protected under the Wild Life Protection Act, so ह्या एरियांनी कशें any form of tourism cannot come, because हे एरिया काबार जाले जाल्यार आमचे कुट्टायचे एसटी लोक आसा, ते जे तिसऱ्यो कलेक्ट करता, तिसऱ्याचेरूच धंदो आसा बाराय म्हयने, ते सगळे सोंपोन वयतले. मरीन इकॉलॉजी काबार जातले, कित्याक one oyster filters at least 10 litres of water. That's why the health of the river is because of this marine species. So hey marine ecology काबार जाली जाल्यार, कित्याक ही इकॉलॉजी पळय आहा, ही हॉटस्पॉट एरिया आसा. ती सगळ्याक नासता, ती आख्या गोंयान एकूच एरियान आसता, एक या दोन एरियान आसता. सो तीच एरिया तुमी काबार केली जाल्यार आनी आनी मरीन आनी इकॉलॉजी उरूंक ना. सो म्हाका दिसता सरकारान जे पळय प्लॅनिंग करता आमचे कुट्टाय एरियान ह्या सांकवाळ एरियान, ताबडतोब तो प्रोजेक्ट फाटीं घेवचो म्हणून मागता. आनी आमचो एमएलएकूय मागता, जे पळय असले प्रोजेक्ट येता, तुमी फाटीं घेवचे म्हणून. जशें आतां ओलेन्शन सांगलां मरिनाचेर, मरिना प्रोजेक्ट येयत जाल्यार गोंयांत जायते भुरगे कामां लागतले, ना अशें म्हणून न्हू, लागतले. बट कितें आहा, मरिना प्रोजेक्ट जो पळय हाडटाय तुमी, हाडले उपरांत हे ट्रेडिशनलांक, हे आमचे कांटाये मारपाच्यो, हेंकां खंय घालतले? हेजेर कितें स्टडी केल्या गोवोरमेंटान, डिपार्टमेंटान? कांय ना. प्रोजेक्ट हाडटाय, दोरयान घालताय. आतां एक तुमकां सोंपें सांगता, आयज पणजे, आमचे पणजे रिवरान, मांडवी रिवरान कॅसिनो पयलीं आयकलो तुमी, सगळे संवसारा लोकांक खबर आहा, एकूच कॅसिनो आहलो. आयज हाडून हाडून ती कॅसिनो उणे स काय सात कॅसिनो आहाय. हे कॅसिनो येयले उपरांत कोणें चिंतलां, थिंगाचे ते ल्हान कांटाय जे पळय घालताय, तांकां कितले त्रास जाले ते अजून पासून कोणी स्टडी केल्या? कांय ना. कित्याक बारीक लोक, हो बारीक जो पळय कोण कांटाय यूज करता तो बारीक मनीस, आनी हे जे पळय कोण कॅसिनो यूज करता ते व्हडले मनीस. जाल्यार व्हडले मनशाक तुमी आयज कॅसिनो घालून दिलो, कॅसिनो घायलो म्हूण हांव अशें हें करूंक सोदना की त्रास जायना म्हूण. आमच्या ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक कितले त्रास जाले.